වල බාබිනලු අමි පින්ෂි සාට අනි පන්ස් අම්චි පිරුගුසිචි වර්ස ය වර්ස ස්ථාපනිචි වර්ස සුමරම් තත් අනි වඩලි අම්ක කුසල් කයි ඔ බාවර්ත අම්ච පුර්වසනි අම්ක දිලෝ අනෝස් බාවර්තන අමි වඩලම් අනි නිම්තන් ही एक आत्मीक कार्यावळ आमी घडोवन हाडल्या ती म्हणल्यार दिसपटी एक एक फॅमिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगटले आनी जेजूची वाट तयार केली तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फॅमिलीक हो नियाळ करपाक आनी हे भाशेन तुमच्या जिवितान पाळूंक आनी देवाचे उतरा भुरवीं जिवीत नसरूंक तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वाटेर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी चलूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान तुमकां सगळ्यांक एक बरी यात्रा आवडटा. आयचे देवाचे उतर आमकां मेळटा मातयेवाच्या शुभोत्तमनांत 13 आबिस्पूर 24-30 वोड. आनी आयच्या शुभतान आमकां नेराची वोपार जेजू घालता तोची दिवन हे वाचप आमी आयकुया. ताणें आनीक एक वोपार ताका घाली आपल्या शेतांत बरें बी वंपलेले एका मनशाक पुरी सुकींचे राज सगळे निरले आसतना ताचो दुस्मान आयलो ताणें गोवान मदीं नीर वंपलो आनी तो गेलो शेत वाडून कोणसां येतोच नेरूय दिश्टी पडलो. गोरकाराच्या बोरड्यांनी ताचे सोशे येवन अशें म्हणलें दुनिया तुज्या शेतांत तुवें बरें बीं भोंपलेलें न्हय तर हातूंत नेर खंयचो आयलो. ताणें अशी ताका जाप दिली हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें आमी वचून शेत नुळलें तुका जाय? ताणें जवाब दिलो नाका. नेर उमटितना घोडयेक तुमी त्या बराबर घोवूय उमटिशात. लुवणे येसोर दोनूय बराबर वाडून दी आनी लुवती तेदना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पेणकुलां बांदात. मागीर घोव म्हज्या खोड्यांत भरात म्हूण हांव लुवतल्यांक सांगतलो. देवाचें उतोरें विषय नेर उमटी नाकान घोडये तुमी त्या बरोबर गोवी उमटिशात. नियाल मोगाल बाबा भयणनो संवसारांत आमी कितलें वायट पळयता उस्केपण सगळें एकामेकाक आड बारीक बारीक वस्तूंक लागून झगडी हे सगळ्याची आमकां सोंडवाय जाल्या. केन्नाय आमी चिंता असल्यो वायट वागणुक्यो लोक कित्याक करता तेन्ना काळजान मात पूण वायट दिसना. इश्टानो हे आयचे समाजाचे सत जिवीत जेवंक जाय जाल्यार कालीज घोट करून जेवचें पडटा. पूण जेजून हाच्या विशीं कितें बोलतेन सांगता आयच्या वाचपान जेजू नेराची वपार सांगता. बोरा पिकाक सांगता नेरूय वाटात बरें बी म्हटल्यार राजाचें भुरगीं आनी नेर म्हटल्यार नोश्टी मनशां. जेजू नेराक उमटी नाका म्हूण सांगता कित्याक तेच्या सांगाता बरें पिकी उमटूंक शकता. दुसऱ्या उतरांनी बऱ्या मनशान आनी नोश्टी मनशां दोगी जाणा जेजूक सांगाता ओडली ओडली जाय. ह्याचेर आनीक मातसो नियाल केल्यार आमकां कळटले जोर भोवती जोर भोंवतीनी वायट आसा तेन्नाच मनशाचें बरेंपण दिसूं येता. सुखांत कोणी आपूण बरेंच म्हूण दाखयता पूण एका बऱ्या मनशाची पोरोक वायटा मदें रावून दिसून येता.
हेंच आयज जेजू वोपारीन सांगूंक सोदता. तर भाव भयणान, आमच्या सोर भोंवतणी वायट वस्तू तेन्ना आमी देवाक शिंगचे न्हय, पूण पोतेंच म्हटल्यार जाणा जावया बरें आसता तोय वायट आसताच. देवान आमकां सगळ्या वायटांतली राखल्यान म्हूण देवाक दिनवासुया. मोगाळ बापा, पोवीस नाना वरवीं आमकां पोवीस सोबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव. ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 360 आनी 5वो उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पोवीत सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दितांव. बागिवो जुआ बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायतांव. तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय. ताणें दाखयल्ले बावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमची पावलां चलून व्हर. आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारान जियोंक, कुटुंबांत, समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमची पावलां उजवाडाय. आमच्या गोराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी. खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय ओदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कोर. भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवे ओदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसां फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय. हें उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक, एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो सांगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोनीन आनी देखीन आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. आयज आमी मागतांव केरी भाशेन एनी सोआरीस आमचे भयणीचे कुटुंबा पासत तिचो सोर्गेस पोती पावलू आनी तिचो पूत सिको आनी सून बनीन आनीक नातू झियोन. मोगळ्या जेजू, आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण आमी अणभवता, पूण ह्या बरेपणा बरोबर जायतें वायटूय आमच्या जिवितांत येता. गोवा बरोबर नेरूय आमकां दिश्टी पडटा आनी अशे वेळार आमी निराशीत जाता, सायबा कित्याक हें वायट. पूण आमी जाणा तूं सोसनिकायेचो देव, आमच्या जिवितांत सोसनिकाय आमकां दी. आनीक जेन्ना वायट कितें घडटा तुका वायटाचे पदवी आसा, आमी तें ओळखूंक. आनीक वायट तूं हारयतलो, तुवें वायटाचेर जैत केलां आपल्या मनोशिवपणान. हे असल्या भावार्थान आमकां वाडय. आनी एनी सोआरीस आनी तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सिम्या बोरबी सर्वेस्फोर तुमचे सव्य आसूं. सपदा देव, बाप, पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.